महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा, तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पद देवा, तू आदी आसलोय आता आसाय, सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तू राजवड चलोवंक लागलाय. ह्या तुज्या राजवडके बसत सरस्पर आमी तुका अर्घां दिता. परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय, तुज्या पांयान तळा तुजें उतर आयकून आमची जिणी बदलूंक, सोम्या तुका मानवांची जिणी जियोंक, सदां काळ उरचें तसलें जिवीत सासनाचें जिवीत जोडूंक तुवें आमकां एक आपोवणें दिलाय. सोम्या ह्या पासून तुका आमी अर्घां दिता. कुरड्यांक दिश्ट दिल्लो, मोन्यांक उलयशें केल्लो, बेऱ्यांक आयकशें केल्लो, तोंट्यांक सलाशें केल्लो, पिडेस्तांक गूण केल्लो, देंवसारांक धांवडायिल्लो, मेल्ल्यांक जिवंत उठयिल्लो, पातक्यांक बोगसिल्लो, उण्या माश्ट्यांनी हजारांच्या हजार लोकां वाडुल्लो, उदक आशिल्ले वायन केल्लो, बिजूट दर्यो शांत केल्लो, दर्याचेर चलुल्लो, बुडिल्ल्या पेद्रूक वयर काडुल्लो, माशाच्या पोटांतल्यान जोनाक भायर हाडुल्लो, सुक्या हाडांक जीव दिल्लो, पुर्वजांक दिसाक कुपासो खांबो जावन राती उज्याचो खांबो जावन वाट व्हेल्लो, अरण्यांत मान्ना लवे दिवन तांकां पोसुल्लो, खडपां बुटून उदक दिल्लो, तांबडो दर्या दोन अर्दांकर सुक्या दर्या वयल्यान इस्रायल परजेक सलासें केल्लो, त्याच दर्यांत दुस्मनाक बुडोवन नाश केल्लो, दानियेला मुखार शिवाची तोंडां बंद केल्लो, शद्रक मेशक अबेदनगो उज्यांत तांव राखुल्लो. वय सरस्परा तूं एकलोच भोव श्रेश्ठ जावन आसाय. सर पदवी आसलेल्या देवा, तुका आमी अर्घां दिता. वय ह्या वेळार तेंच तुजें उतर बलिश्ट उतर आयकून आमची जिणी सोम्या तुका मानवाची जिणी जावं तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. पातकाक मरोन क्रिस्ता सवें जियेया. खंयसर आमी मरो जाय, पातकाक आमी मरो जाय आनी क्रिस्ता थंय जिये जाय. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवें आसो. देवाचें उतर आमी आयकुया. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:8 ऐका. लूक चॅप्टर 4:8 आमी आयकुया. जेसून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. कोणाक म्हणलें? जेजून सैतानाक म्हणलें सर्वेस्पराचें आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. आनी तो सैतान सोडता गी ताची एकल्याची सेवा करूंक, एकल्याचें आराधन करूंक तो सोडता गी. तुका पितीसपणां हाडगी, माट मंत्रां हाडगी आनी कितें म्हणी कर, संवसाराची आशा दाखोवन गी, संवसाराच्यो ओडण्यो हाडगी, संवसाराकच लागीं हाडगी. ह्या देवाक आराधन करिनातल्या बरी तो तुका आनी म्हाका कर सोडता. म्हाकाच्या भावा भयणीनो, देखून आज ह्या पितीसपणांतावन आमी भायर ये जाय. जायती ह्या दिसांनी आमकां पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी बदला म्हण शिकोवन मेळोवंक पुरो. पूण हाच्या भितर एक आसा जिणी पितीसपणांतावन हांवें आनी तुवें हर एका मनशान हांगा आशिल्ल्या मात्रेन आयकल्ल्या हर एकल्यांनी जेजूचें उतर आयकून ह्या पितीसपणांतावन भायर ये जाय. आनी ह्या पितीसपणांतावन भायर येयचें जाल्यार मोगाच्या भाव कित्याक पळया न्ही, सर्गींच्या राजांत कितें जाता आयकुया. उगडापण अवस्वर 11:15-17 ऐका. सर्गींच्या राजांत कितें जाता, कित्याक म्हळ्यार ह्या सैतानाक देंवसाराक कळीत आसा ही म्हजी परजा देवाचें आराधन करता हें आनी करूंक नजो म्हणून तुका पितीसपणां हाडन आनी संवसाराच्या मनशाच्या साली प्रमाणे मनशान दाखोवन दिवन तुका कुडीक संतोष बरी हाडटा आनी कुडीक ओडणी हाडटा. कुडीक लब्धोंच्या भशेन तुका देवाचें आराधन करूंक सोडिना. मात्र न्ही, जें कितें सरस्परा मानता तें आराधन आमकां तो करूंक सोडिना. ऐका. तेदवा 7व्या देवदूतान आपली तुतुरी वाजयली. तवळ सर्गार ओडले ताळे आयकूंक सुरू जाले. ते अशें म्हणटले, संवसाराची राजवडकी आतां आमच्या सर्वेस्पराची आनी ताच्या क्रिस्ताची. तोच ससनाच्या ससनाक राज करतलो. पळया, तोच ससनाच्या ससनाक राज करनासा. कोण राज करता? क्रिस्त जेजू ससनाच्या ससनाक राज करनासा. बापाच्या उजव्याक थंय आसा आनी ताच्या समोर सगळे थंयसर कितें करतात? देवाचें आराधन करतात, सोम्याची स्तुती करतात. तवळ देवा समोर आपापल्या सिंहासनार बसून असलेले मालगडे देवा हुजीर सरपडले आणि देवाक आराधन कन म्हणाले, सर्वेस्परा सरपदवेदारा देवा,
तू आधी असलोय तू आदी आसुल्लोय आणि आता असाय आता असाय तुझी ओढ पदवी हाती तुझी घेऊन ओढ पदवी हाती घेऊन तू राजवट सोलूंक लागला हा ही राजवड सोलोंक लागलाय देखून त्या राजवडक्यांत हांवें आनी तुवें ह्या संवसाराच्या मनशांनी वसो नजो म्हणून हो सैतान झुजोन आसा मनशा कळीतच जायना मोगाच्या भावा भयणीनो कळीतच जायना कसो तो तुका आनी म्हाका देवातान पयस करता त्या सर्गीच्या राजाक वसोंक तो सोडिना आज देवाचें उतर आयकून आमचे दोळे उक्ते जाय आज देवाचें उतर आयकून देव पळया कशें तो नाडटा कसो तो आमकां देवातान पयस करता म्हणल्यार आज आमकां कळीत जाय कापाटपण वैमो पितीसपण आज पळया मनीस खंय म्हणी खंयची एक वस्त हाडली पळया न्ही कोणींगी सांगलें म्हणून की ते खंयची एक रुखाची कुडको घे आनी खंयची एक कुडको हाड ताका पळया मान कर ताचें आराधन आज करनासात मोगाच्या भावा भयणीनो मनशाक मनीस खाल जाता मनीस कितें करता तेंच सत म्हण चिंता पूण देवाचें उतर कितें सांगता तें कोणीच स्विकार करिना पळया न्ही जॉबाच्या जिणयेंत पळया जॉब विश्वास आसलो वैमू तो प्रामाणीकपण आसलो तो ह्या पितीसपणाक तो लब्धवना मोगाच्या भावा भयणीनो पळया कितली पीड आयली तो देवाक मानवून चलतलो विश्वासपणान तो जियेतलो पळया न्ही तसल्या जॉबाक वो सैतान कसली पीड हाड ताका नाश करूंक पळयता वैमू जाल्यार तो भियेता की जॉबाचें पुस्तक आवस्वर 1:20 आनी 1 ऐका जॉब 1:21 आणि ताणें म्हळें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विणगो हांव परतून वेतलो सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें पळया सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें सर्वेस्पराचें नांव सदैव सांग पळया जॉबान कितें केलें दुरसलो गी तो दुरसवना कित्याक तो जण आसलो ह्या पितीसपणाक तो लब्धवना मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना पळया न्ही शद्रक मेशक अबेदनगोक उज्याच्या आगट्यांत घालता आसतना कितें घडटा पळया न्ही ते त्या मुर्तीक तुवें नमस्कार करीचे आराधन करीचे तूं मुर्तीक नमस्कार केल्यार तुका शिवाच्या उज्याच्या आगट्यांत आमी घालना म्हणटात वैमू नेबुकदनेजार वैमू पूण तो तांकां नमस्कार करता गी तो कबूल जाता गी आपलो जीव सोडूंक लेगून ते कांय फाटीं सरले गी पळया मोगाच्या भावा भयणो दानियल सोबूक आवस्वर 3:16 आनी 18 वास शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांणी रायाक जाप दिली नेबुकदनेझरा हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरजच ना आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आगट्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारूं पळय कसो तो जाप दिता पळया राया तो निवारता जाल्यार निवारूं दी राया पूण तो निवारिना जाय तो निवारिना जाय जाल्यार राया हे तू जण आसा आमी तुज्या देवाची सेवा करचे ना आमी तुज्या देवाची सेवा करची ना आनी तुवें उबारलेले ते मुर्तीचें आराधन करचे ना मनशाक भियेलो गी तो मनशांक ते भियेले गी कोणाक भियेले सर्वेस्पराक भियेले देखून हांवें तुवें कोणाक भिये जाय मनीस कितें सांगता म्हणून मोगाच्या भावा भयणो आमी तांच्या फाटल्यान वयचे न्ही तो खंय नमस्कार करता म्हणून आमी नमस्कार करचे न्ही उडोलच्या खंतान आमी आयकलां न्ही कंडल्ली काही मुगी दे या सगळे आमी करनासले वैमू हे सगळे पितीसपण आमी आदारांत आयिल्ले मनीस वैमू हांगासर देवाचें उतर आयकून आमची जिणी बदलली की ना आनी जिणी जर बदलली आनी ह्या जिणी बदलल्या उपरांत त्याच प्रमाणे हांव आनी तूं जियेता जाल्यार ह्या संवसारांत त्या पितीसपणाक आमी वळख जायना जाल्यार मात्र तुज्या आनी म्हजें आराधन सर्वस्पर देवा मानतले तर आमी मनशाक आमी भियेजे की लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 12:4 आनी 5 ऐका मनशांक हे दीस भियेनाका तूं कोणाक भिये जाय ऐका लूक 12:4 आनी 5 म्हज्या इश्टानो हांव तुमकां सांगता कुडीचो जीव काडटल्याक तुमी भियेनाकात ताचे प्रासडीत तांणी करियेत तें कांयच करूंक जायना कुडीचो जीव मात काडटी उपरांत पूण कोणाक तुमी भिये जाय तें हांव तुमकां कोणाक तुमी भिये जाय म्हण हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा जिवेशी मारल्या उपरांत जिवेशी मारल्या उपरांत एमकोणांत उडोवची पदवी आसा एमकोणांत उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया ताका तुमी भियेया देखून म्हाकाच्या भावा भयण आनी कितें माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 10:20 आनी 8 ऐका थंय कितें म्हणटा पळया मॅथ्यू 10:28 कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात कित्याक ते आत्मेचो जीव काडूंक शकते नात बागार कूड आनी आत्मो दोनी एमकोणा नाश करूंक शकतल्याक भियेया देखून ताका भियेया मोगाच्या भावा भयण कोणा भिये जाय सर्वेस्पर म्हणजे सम्याक ताच्या उतरां भियोवचें म्हळ्यार तरतरचें न्ही ताच्या उतराक खलती मान घालचें देखून ह्या फुडें मोगाच्या भावा भयणो एक जिणी आसूं दी आमची एक नवी जिणी आसूं दी सोमी कितें सांगता त्या सोमीच्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी चलोवंक आमी कुशीवर या
संसार कितें सांगता कितें आचारण आसा त्या आचारान आमकां नाका. सोम्या थंय आयिल्ल्यांक त्या आचारान ना. सोम्या थंय आसा क्रिस्तुस सर्वांक क्रिस्तुस सक्कड. आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार ते सोम्या खातीर. तर अशें म्हणटाय जाल्यार तुवें ह्या फुडा दुसरें खंयचेंच आसूं नजो मोगाच्या भावा भयणीनो. देवाक मानून कितें देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमकां आयकोंक मेळटलें. देखून ह्या फुडा तुमकांच देवाच्या सेवेक समर्पण दिया. कोणाक समर्पण दिया? देवाच्या सेवेक समर्पण दिवचें म्हळ्यार कितें? ताचें आराधन करचें, ताची एकल्याची स्तुती करचें. तो कितें सांगता तें मात्र आयकोवचें. मनीस सांगता आयकोन आमची जिणेंत आमी देवाक मान दिवचो न्ही. कोणी एक कुडको हाडिलो, रुखाचो कुडको हाडलो आनी एक आरशान घाललो, तें आराधन करचें न्ही. ते करतात वय, पूण हांवें आनी तुवें करचें न्ही. आज हांव क्रिस्त मोगाच्या भावा भयण, तुमी कोणाची? जर क्रिस्ताची जाल्यार क्रिस्ताच्या प्रमाणे जिणी आमची जाय. काल कितें आसा तें लेखा धरिना. ह्या फुडा क्रिस्ताची जिणी जावं दी. क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्या खंयचंत आचारण ना, खंयचंत सभाय ना, खंयचंत आनी कितेंच ना. क्रिस्ताची कोण जाता तांकां मात्र. आमकां आयकतना दुखता जावं पुरो, पूण हे सत मोगाच्या भावा भयणो कित्याक मुखार तुमकां कळटलें हाच्या शिवाय आमकां दुसरी वाट ना त्या सर्गींच्या राजांत रिगोवंक. हांगासर मात आमी गम्मत मारयेत, हांगा मात आमी पेस्ता म्हणजे हांगा मात गोवयेत बोवयेत. वेळ आसा जाल्यार सोम्याक आमकां दिवंक आमी पाटी सरता. पूण थंयसर हे दीस वेळ येतलो त्या दाळ तूं आनी हांव रडटले मोगाच्या भावा भयणो. आनी रडतना कोणूच तुजीं दुखां पुसूंक आसना. पूण हांगा तूं सोम्या मुखार रडताय जाल्यार एकलो आसा तुजीं दुखां पुसतलो. हांगा तुजीं दुखां पुस्तक आसा, पूण उपरांत ना. आमी आयकल्या वय मदी ग्रेस्तची मनशाची वपार आनी दुबळ्या लाजाराची. जर तो ग्रेस्त मनीस हांगा आसता रडलो जाल्यार ताका थंय तें बाग आसता आसलें. पूण रडलो कोण? लाजार दुबळो, लाजार रडलो मोगाच्या भावा भयणीनो. देखो रोमन 6:9-14 ऐका. रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 9-14 मुसर आमी आयकुया, सारकें आयकुया. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव. पळया, क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, तो परत्यान मरना म्हूण आमी जाणाव. तुमी हांगा आसली जाणान गी, सारकें जाणान गी. आयका मुखार. मरनाक ताचे वयर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना. मरनान ह्या फुडा मरनाक ह्या फुडा ताचे वयर कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पाताक कसलोच अधिकार ना. पातकाक कसलोच अधिकार ना. पातकाक अधिकार कसलोच ना. आणि तो एकच फावटी मेलो आणि आता आपली जिणी तो देवापासून मनीस परतून परतून ताची खूड भायर हाडतात आनी परतून परतून ताका दवरतात. तुमी तुमच्या दोळ्यां पळयतात की ना? आमच्या दोळ्यां आमी केलां की ना हें आचारण? हांवें पयलें केलां, आतां हें आचारण हांवें सण सोडलां, तें खाण सोडलां मोगाच्या भावा भयणीनो. हें आचारण आमकां परत परत करूंक ना. जेजू एक पटी मेला आनी जिवन जालां. आमी कितें म्हणटा न्ही, जेजूस म्हजो सोमी म्हूण म्हज्या वंटान उसारता आनी ताका मेल्ल्यांतलो देवान उठयला आनी बापाच्या उजव्याक तो बसला आनी आम्हा सर्वां खातीर तो बापा लागीं विनंती करता. वय मू. आनी त्याच सोम्याक परत परत आमी कुर्सार उमकळयतात, कुर्सार खेळयतात, खेळकुळां करता जाल्यार तुमी कितें आपणायतल्यात? हांगा चलतले, हांगा तुमकां शाबासकी आसतली. लोक रास रास कूड सोतलो, लोकांचो लाख लोक आसतलो. माथ्या पयले माथ्यार गोबर घालतले वय मू. आतां गोबर खंय घालतात म्हाका सांगा? कित्याक घालतात? थोड्यांचे खोपराचे गोबर हांवें पळय हॉस्पिटलांत पळयलें, इतले रुंद गी अशांत तकली घालतात. हांव नेणा मोगाच्या भावा भयणो. गोबर घालचो हांगा वय मू. पोर हॉस्पिटलाक गेल्लो हांगा मुल्लारसाक, त्या दाळ हांवें पळयलें. सक्कडनात सुमार स्त्रियांक हांवें पळयलें नर्सांक पुरा. इतले व्हडले खुरीस आनी अशें घाल. पेशंट सकयल तांकां दिसनात. कित्याक गोबर खंय जडत जाल्यार सांजे म्हणसर असलें आचारण कर. आमी एका टायमार आशिल्ले वय मू. पूण आज अशें, आज आमी करता जाल्यार आमी क्रिस्ताची. आमी क्रिस्ताची न्हय मोगाच्या भावा. मुखार वास. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आणि क्रिस्त जेसूच्या एकवटान आमी पातकाक मरोंक जाय. आमी पातकाक मेल्या ही खत्री तुका आसूंक जाय. वय एका आमी पातकाक खेळा वय, पूण आज आमी पातकाक मेल्या आनी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा. आज अशें आमी सांगूंक जाय. आनी मुखार क्रिस्त जेसूच्या एकवटान देवा खातीर जियेता म्हूण समजून घेया. देवा खातीर आमी जियेता म्हूण समजून घेया. देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या वडण्याक तुमी काल जायशे करतल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नसो. तितलेंच न्हय, तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे, तुमचे कुडीचे खंयचेय सांदे, खंयचेय सांदे, एक सांदो कित्याक सांगला?
कुडीचे खंयचेय सांदे. आता खाली दोळ्याक मा सांगा नाकात, दोळो हेचेर मोडल्या पुरो म्हणून सांगा नाकात. हर एका कुडीचे सांदे, पायाच्या बोटाच्या नक्षेतान केस मुसरी हे सगळे सोम्याच्या सेवेक समर्पण दिया. त्या दाडा मात्र तू आनी हांवें म्हणयत हांव क्रिस्त असो म्हणयत, आनी क्रिस्ताचे एकवट हांव आसा म्हणयत. आनी मुखार खंयचेय संदे तुम्ही पातकाच्या साखरेक लायनाये, आं. बदलाक मरणातावन जिविताक पावयलेल्या बरी तुमचे कुडीचे सांदे पवित्रपणाची हातेरा म्हण लेखून मरणातावन जिविताक आमकां हाडलां की ना? कोणें हाडलें हें? एका काळाच्या मरणाच्या पासांत आशिल्ले आमी, मरणाच्या वाट्यांत आशिल्ले आमी. आज जेजून आमकां त्या मरणांतल्यान भायर काडलां. आनी कोणें काडलें? ताच्या रक्तान, ताच्या बलिदानान आमकां आज ताणें एक नवें जिवीत दिलां. आनी आमकां परत नवें जिवीत म्हणून आमी परत त्याच रितीन आमी गेले जाल्यार कितें उरलें म्हाकाच्या भावा भयणीनो? कितें उरलें? जावं पुरो तुका संवसाराचो मनीस तुका वो कितें जाला, आका कितें जालां, वो कितें जालां म्हणूंक पुरो. हें सत म्हाकाच्या भावा भयणो, हें सत तुका बापा सरशी व्हरून पावयता. आनी खंयच्यान तुका संवसाराच्या बापा सरशी व्हरून पावयना. कित्याक तें आराधन करी जाल्यार आमी त्या प्रमाणे आसत जाय. आनी मुखार तुमकांच देवाच्या सेवेक समर्पण दिया. तवळ तुम्ही नियमशास्त्रा कालनान बगार देवाच्या कृपे कालची येतल्यात. पळ्या त्या दाळा मात्र तुमकां नियमशास्त्र ना, तुमी देवाच्या कृपे काल. आज देवाची त्या सोम्याची कृपा आसा म्हणून हांव जिवंत आसा आनी तुमी आसात. आज काल जीव आसा म्हणून आज जिवीत आसा म्हाकाच्या भावा भयणीनो. आज संवसाराचे कितें नियम आसा पळय, रीत रिवाज आसा पळय, ताका त्याग केल्ल्या बरोबर मात्र हें सत स्विकार करूंक जाता. नातर जायना, नातर आयकून मात आमकां वचोंक जाता. देखून देवाचो मोग ह्या वरवीं आसा. द्वितीय नियम अवस्वर 30:6. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 36 वास. सर्वेस पोतुचो देव तुझे आणि तुझे संततेचे काळी सुन्नत करतलो. सुन्नत करतलो. तेदना तू सगळ्या तुझ्या काळसान आणि सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सर्वेस परा तुझ्या देवाचो मोग करतलोय आणि तुका जिवीत लाभतले. तुका जिवीत, देखून जिवीत विसरून काड, मरण विसरू नाका. तांदून तूं पळय वास 19 ओळ वास 19 वास. आकाशाक आणि पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता. पळय आकाशाक आनी पृथ्वेक विरोध साक्ष दिवंक हांव तुमकां आपयता. जिवीत आणि मरण, आशीर्वाद आणि शिराप हांव तुझे मुखार दवरता. जिवीत विंचून काड आणि तू आणि तुझी संतत येतल्यात. ऐकलें गी? जिवीत विंचून काड. जिवीत आसा केवळ जेजूतय मात्र वयमू. जॉन 10 वास. मुखार नाका, फाटली ओळ वास, मुकली ओळ वास वय. हांव आयला तांकां जिवीत हांव आयला तांकां जिवीत मेळोवंक म्हणून. बरोवन वमतोंच्या मापान तें मेळोवंक म्हूण आयला म्हणटा जेजू. तरी बरोवन वमतोंच्या मापाचें जिवीत हांवें तुवें जोडूंक आसा. खाली जिवीत न्हय, बरोवन वमतोंचें जिवीत. तें बरोवन वमतोंचें जिवीत केदार आमकां लागू जाता म्हळ्यार आमी क्रिस्ताची म्हणटाना, क्रिस्ताक आमी स्वीकार करतना, क्रिस्ताक स्वीकार केल्ल्यांक सुन्नाती उपकारना, असुन्नाती उपकारना, उपकारता तुजें म्हजें नवें रचन मात्र. आमी नवें जाल्ले मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो. तर ह्या फुडा वांकडी वाट धरी नाका. तांदून तो 17 तावन आयकून आमी 17 आनी 18 वळ वास. द्वितीय नियम अवस्वर 30, 17 आनी 18. ह्या फुडा वांकडी वाट नाका, नीट वाट हांवें तुवें धरी जे म्हणटा देवाचें उतर. पूण तुजें काळीज वांकडी वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक संपडोन हेर देवा मुखार सरपडोन तांची पुजा करशी सारकी जाल्यार. ऐका, ताळणेंत सांपडोन हेर देवा मुखार तुमी सरपडशात जाल्यार आज हांव तुमकां सांगता, आज हांव सर्वेस्पर देव म्हणटा, आज हांव तुमकां सांगता तुमचो सत्यानाश जातलो. कोणे मोगाच्या भावा भयण आमचो सत्यानाश आनी कोणे मारून उडयल्या वरणी आमी देव न्हय जाल्ल्याक नमस्कार करतना, देव न्हय जाल्ल्याक आमी स्वीकार करतना, देव न्हय जाल्ल्याचें आमी आराधना करतना या आनी खंयचेंय पळय पितीसपण म्हणटा पळय आमी, ती मुर्ती ही मुर्ती थंय मेळ्ळी हांगा मेळ्ळी 500 वर्सां पयली, या कुर्साचो एक ल्हान कुडको हें पळय म्हणटा पळया यंत जावन आसा. आनी मुखार ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक तुमी जोर्दान उतरतात त्या देशांत तुमी लांब काळ जियोंक शकची ना. पण लांब काळ आमकां जियोंक आमी सखाना. तो देश वो देश न्हय, ह्या देशांत तुमी जियेतले थोडे दीस कांयच परवा नासतना तुमी सुखान जियेतल्यात म्हाकाच्या भावा भयणो. जेतना तूं सोम्याचें उतार तिरस्कार करून चलताय पळय, ह्या संवसारांत तुका तोंदरी आसचें नात. सोम्याची सेवा करतना, सोम्याक एकवटतना, सगळें वायट सांडटना तुका येवचे कश्ट.
आम्ही थोड्यां चिंते हो जॉबा कशा येयले कष्ट स्वीकार करताना दानियालाक कशा येयले कष्ट सोम्याक स्वीकार करताना शाद्राक मेशक अबेदनेगो कशा येयले कष्ट सोम्याक स्वीकार करताना पावलाक कशा येयले कष्ट सोम्याक स्वीकार करताना सोम्याक स्वीकार करताना तुजो दुस्मान आसा पळय फाट तुका धरनासा पण त्याचेर जैत हांवें तुवें व्हरूंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो जाली की ती वळू पळया न्ही की देखून मोगाच्या भावा भयणो ह्या फुडा हांवें तुवें कशी सेवा करीची म्हळ्यार जोशुआ बरी हांवें तुवें सेवा करूंक आसा आमी जोशुआ बरी जोशुआचो बूक अवस्वर 20 आणि 4 ओळ 14-15 ऐका जोशुआ चॅप्टर 24 14 to 15 देखून आता सर्वेस्पराक भिवून चला आणि संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा तुमच्या पूर्वजांनी संपूर्ण विश्वास कोणाचेर सर्वेस्पराच्या सोम्या जेजूचे संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आणि इजिप्तान स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा पण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात तुम्ही जाल्यार सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुम्ही कुशी व्हरतात म्हण आज निर्धार करा आज निर्धार करा मगाच्या भावा बिणो निर्धार आसा वय मो राव द्वितीय नियम अवस्वर 30 ओळ 15 एक पडे वास एक पळय 2 वाटो थंयसर आसात खंयची वाट जाय तुका विशेत दोन्ही वाटो तुका आसात एक वाट तुका मरणाक व्हरता आणि एक वाट तुका जिविताक व्हरता खंयची वाट जाय तुवें विसचें हांवें विसचें वास पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आणि सुख मरण आणि दुःख दवरता ऐकलें गी सुख आसा दूख आसा मरण आसा जिवीत आसा विंचचें काम तुज्या हातांत आसा तूं सुख म्हणजे जिवीत विंचतना तुका कश्ट आसतले पीड आसतली दगदणी आसतली तुजो तिरस्कार आसतलो मनशा मुखार देवा मुखार न्ही कोड लागला म्हण येत म्हाका भावा भयणीनो आज ह्या खोडांतल्यान आमी भायर येवंक जाय दोवें जावंक जाय आमी आनी कशें पळय वास पूण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुम्ही कुशी व्हरतात म्हण आज निर्धार करा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करता त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवाची म्हजे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार आमी सर्वेस्पराची सेवा करता आज तुजें घराणें कोणाची सेवा करनासा आज तूं आनी तुजें घराणें जाय आज हांव आनी म्हजें घराणें सर्वेस्पराची सेवा करतली जाय सर्वेस्पराची सेवा करचें म्हळ्यार ताका एकल्याक मात्र स्वीकार करचें ताचे एकल्याचें मात्र आराधना करचें त्या दाळा मात्र म्हणयत आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले पूण थंय 17 आसा न्ही ती 20 वास ती 17 पळय कितें आसा पळय सर्वेस्पराक सांडून परक्या देवा फाटल्यान तुमी वेशात जाल्यार ताणें तुमकां हाच्या आदीं बरें केलें जाल्यार तो तुमचेर क्यास्त धाडून तुमचो नाश करतलो लोकांन जोशुआक जाप दिली ना आमी सर्वेस्पराची सेवा करतली हांव जोशुआन तांकां म्हळें सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी निर्धार घेतला म्हण तुमकां साक्षी तुमीच साक्षी आज पळय आमी सोम्याची सर्व सेवा करता सर्वेस्पराची सेवा करता म्हणटा आमकां आमीच साक्ष आनी कोणें साक्ष दिवंक जायना हांवें खुद्द साक्ष आज हांव सोम्याची सेवा करता म्हणून हांवें तर साक्ष जावंक जाय तांणी जाप दिली खरेच आमी साक्षी आज तुमी सांगूंक शकतात की आज हांव खंडीत सांगूंक शकता हांव म्हज्या सर्वेस्पराची म्हज्या सोम्याचीच मात्र हांव सेवा करता म्हज्या जिणेंत सगळो हांवें तिरस्कार म्हणटात तिरस्कार केला केवळ सर्वेस्पराक मात्र हांवें स्वीकार केला खंयच्याच दिसच्या वस्तूंत न्ही खंयच्याच रिती रिवाजांत न्ही खंयच्याच धर्मांतय न्ही खंयच्याच न्ही खाली जिवंत जेजू थंय मात्र अशें तुवें आनी हांवें सर्वेस्पराची सेवा करूंक जाय मोगाच्या भावा भयणो पळया न्ही गी ते थोड्यांक कितें जाता म्हळ्यार एकच फावटी सांगतना फाटीं सरतात पूण जायतो वेळ लागता आनी जेन्ना एक अवकाश तुका मेळटा आसतना पळय त्या दाडा मात्र ती तुका खरी सेवा करूंक जाता कित्याक आमी ल्हानपणान कितें कोणाची सेवा केल्ली ल्हानपणांक आसले हांव चिंतलेकार आमी सगळी संवसाराची सेवा करणांक आयिल्ल्या वय मू कोण म्हणी आसा की कित्याक आमकां त्या टायमार त्या वेळार सारकी समजण दितलो कोणी आसुल्ले कोणूच नासलो
आमकां कुंभाराची दोतोन शिकयताना शिकयलां वैमू, पूण तांणी शिकयला मात खऱ्या निजा देवा जेका निजा देवाची मान दिजे म्हूण आमकां मागीर मान दिवं शिकयलें, मागीर आमकां दुसरे सालची मागणींत न्ही. पूण हांगा देवाचें उतर कितें करता, हें सगळें पयस करता आनी खऱ्या देवाची स्तुती करूं. आनी मुखार तर तुमचे मध्ये असलेल्या परक्या देवांक पयस करा आणि तुमची काळसां सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक दिया. परक्या देवांक पयस करा. परके म्हळ्यार कितें आहा पळय तें सगळें पयस करा, कांयच नाका, एकलोच. सो मी एकलोच वयमू त्या देवाक, ताका मात्र परक्या देवाक पयस करा. आणि तुमची काळजां सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक दिया. लोकांन जोशवाक जाप दिली, आतां पळय अशें जाताना लोक कितें म्हणटा, आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची सेवा करतले आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाची आमी सेवा करतले आणि ताचे उतर ऐकतले. आणि ताचे उतर आमी आयकतले. आज सर्वेस्पराचे म्हणजे देवाचे उतर आयकल्ल्या वरवीं आज हें धैर्य, आज हें बळ, आज ही सकत ना तर नामकाच्या भावा म्हण मनशांच्या उतरा प्रमाणे धैर्य ना, पण सोम्याचें उतर धैर्य दिता की ना. धैर्य दिता, बळ दिता, सदांच बाळटा, जिवीत मोजें सुफळ करता. उलय सोम्या उलय, आयकता साकोर तुजो, सलय म्हाका सलय, जावन आसाय आसरो. आज संपूर्ण म्हज्या सोम्याच्या हातान सोडल्या वरवीं मात्र ही सेवा करूं जाली, ना तर साध्य जातना. मगाच्या भावा भयणो, खंयच्याय मनशांनी सांगलें आयकल्लें जाल्यार आज सोम्याची सेवा करूं खंडी जातना, खंडी साध्य ना. आज तुमकांय हांगा आशिल्ल्या पळया न्ही की तुमी मनशाचे आयकलें तुमी हांगा बसता, ते बसूंक जायना. गोबर घाल आसता तुमकां भितर सोडिनात. आतां म्हज्या बाबाचो पाय, लोंगडाचो पाय सगळो बँकटा न्हू सकयल म्हणसर सगळो लोंगडाचो पाय, येदो व्हडलो बोल्ट त्या जलबिंब्याक पळय तो बोल्ट घालो म्हणटा म्हाका उडा सगळो पाय म्हज्या बाबाचो लोंगडाचो पाय, स्टिलाचो पाय, बोयलो बोल्ट धरलो, मदल्या पाय धरलो, सगळी गांठ धरली, सगळे लोंगडाचे. त्या टायमार आलवारीस पद्राबान घाल्लें तें ऑपरेशन केल्लें. आतां केदना तें काही फोंड ओपन करतना काही मेळो पुरो आडानात, पूण तें हें मेळटा की ना. मनीस तें धर रावलो, अजाप जालें म्हणटात. आतां आमकां कळीत आसा, लोकांक कळीत आसा. ओ ह्या फोंडांत अजाप जाला, हळ्याला पळय हांगा पळय स्टिलाचो खांबो आयला म्हणटाले, मागीर ताका वयर दवरतले. असली परिस्थिती संवसारांत. हें सगळें सांडीत जाय. कंचंत अजाप जावन दी, कंचंत विस्मीत जावन दी, तुका नाका जेजूक वळखा लाय जाल्यार हें व्हडलें विस्मीत म्हज्या जिवितांत हांवें भोगल्लें. म्हज्या जिवितांत देखून पळया हें उतर कोणाक आमकां मात न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो. हें सगळ्या मनशाक, संवसारांतल्या सगळ्या मनशांनी, सर सुवातेनी, हर एका जाग्यार आसलेल्या मनशांनी आपलें हें पाताक रडा जाय, जिणी बदली जाय म्हूण सरस्वत देव फरमायता ताच्या उतरा मुखांतर. धर्मतजी कृत्यां आवस्वर 17:30 ॲक्ट 17:30. ऐका, सगळ्या सुवातेनी असल्या समेस्त मनशांनी, काल आमी मात न्ही हांगा क्रिस्तांव वळखल्ल्या मात न्ही, हर एका क्रिस्तावांनी मात न्ही, हर एका मनशांनी. ऐका, नेणारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली ते नीस, पण आता सगळ्या सुवात्यांनी असलेल्या समेस्त मनशांनी पाताक रडून जिणी बदला जाय म्हणून तो फरमायता. कित्याक कितें फरमायता? पाताक रडून जिणी बदली जाय म्हणून तो फरमायता. पळय पाताक रडोवन जिणी बदली जाय. वर्सा वर्साक मात्र शिकोण गी, वर्सा वर्सा शिकोणतना आमच्या जिणी बदल जगी नाका. परतून परतून त्यांचं, परतून परतून त्यांचं, हर एका वर्साय त्यांचं, मागीर त्यांचं. खेदाळा आमी भायर येवचें मोगाच्या भावा भयणीनो. खेदाळा ह्या पितीसपणांतल्यान आमी भायर येवचें. म्हाका सांगा, खेदाळा संवसाराच्या मनशां भायर येवचें. जर तुका सारकी समजणी आनीकी लोकांक दिना जाल्यार, देवाच्या सेवकांनी लोकांक सारकी समजणी दिना जाल्यार लोकांक खेदाळ भायर येवचें. देखून सर्वस्पर देव आज उलो दिता. सगळ्या सुवातेन आसल्या हर एका मनशांनी ही पातकी जेणी सांडी जाय. देखून त्या पाद्राच्या खंतार आसा न्ही, वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो, दैविकता सो ताळो, सर्गीन सो माळो. बदल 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 जिणी तुजी बदल, बदल बदल बदल
जिणी तुझी जर बदली नाही तर देवाचे उतर ऐकोनी आणि की ना हांव तेंच करता हांव येंच करता म्हणून सांगून तो रावशी जाल्यार कितें जातलें देवाचें उतर आमकां दिता वैमू देवाचें उतर हर एक उतर सत वै गी न्ही जर देवाचें उतर सत वै म्हूण जावन देवाचें उतर मेळ्ळो न्ही आमी जिणी आनी की बदली ना जाल्यार कितें जातलें उगडापण अवस्वर 20 आनी 1 वळू 8 आयकुया तुमी सारके गमनाक व्हरा कित्याक म्हळ्यार हांतल्यान आमी भायर ये जाय ना तर आमकां मागीर तो उजोच मोगाच्या भावा भयणीनो गंध कसो उजो आसतलो रेव्हलेशन चॅप्टर 21:8 पूण भिवकुऱ्यांक बेविश्वास्यांक नसत्यांक खुनिगारांक व्याभिचारांक माट मंत्रां वा बोंब्या पुसा करतल्यांक आनी फोटकिऱ्यांक हांकां सकटां की उज्यान जळटा तो गंध कसो सरोवर फावो जातलो भिवकुऱ्याने मनशांक पळोवन मनीस भियोन गेला आज तुवें त्या बियांतल्यान भायर ये जाय सोम्या सवय रावतना भिरांत आसाय सोम्या सवय असल्या भिरांत आसाय तर सोम्याचें उतर आयकोन जियेतना भिरांत आसाय कोणाक भिरांत आसा ताका तो गंध कसो उजो कोणाक देवाचें उतर म्हणटा सिराकाचो बूक आवाज 2:12 आनी 13 सिराक चॅप्टर 2:12-13 ऐका धिक्कार भिवकुऱ्या काळजांक धिक्कार भिवकुऱ्या काळजांक तुमी मनशांक भियेता व्हडा ऐका कोणाक भियेजे म्हणलें देव सर्व जेजू न्हू जिवेश म्हणजे कोडीसो आनी आत्म्यासो जीव काडूंक सकता थाका भिया म्हणा वय म्हूण जेजूक भियेजे हांगा मनशां भियेल्या जाता वास कितें म्हळें धिक्कार भिवकुऱ्या काळजांक आनी उदासीन हातांक आनी 2 मार्गांनी चलतल्या पातक्यांक धिक्कार विश्वास सांडलेल्या उदासीन काळजाक ताका कसलोसो आसरो मेळचो ना आसतलो आसरो देवाचे उतर कितें म्हणटा भिवकुऱ्यांक आसरो ना भिवकुऱ्यांक देवाचें राजी ना मोगाच्या भावा भयणीनो आज त्या देवाचें राज जोडी जाल्यार आमी धैर्य घेजय धैर्य म्हळ्यार संवसाराच्या आचरण करत्याक न्ही संवसाराच्या आचरण सांडचें धैर्य घेजय आज आमी हर एकल्यान धैर्य घेजय कोणे कितें सांगलें म्हण न्ही जेजू कितें सांगता सोमी कितें सांगता सोम्याच्या वाटेन चलचें धैर्य आमी घेजय ना तर कितें जातलें उगडापण 20 आनी 1 वळ 20 आनी 7 कित्याक थंयसर बश्ट जाल्लें कितेंच वचना हांगा मात्र बश्ट जावन आमकां जियोंक जाता पूण सर्गींच्या राजांत बश्ट जाल्यार कितें तरीकचें ना रेव्हलेशन चॅप्टर 21:27 पूण बश्ट जाल्लें कितेंच बश्ट जाल्लें हांगा तूं सर्वस्परा मुखार बश्ट जालाय हांगा तूं देवाक वळखना नासतना मनशांनी सांगल्या रिती रिवाजान तूं रिगलाय बरसलाय देवाचें उतर आयकोनी आनी की तूं जिणी सांडिनाय हो शेजारचो कितें म्हणटा गी पिरगाजीचें कितें म्हणटात गी वाड्याचें कितें म्हणटात गी आनी धर्मसभा कितें म्हणटा गी फाल्यां म्हाका रेस्पेर करता गी ना गी ही भिरांत आसा निमाणें मोर्न व्हरतात गी ना मोर्न पुरून सोडटात गी ना म्हणली एक भिरांत घेवन मनीस जिवेत होगडावन घेवन आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी सुमार जाणांनी सांगलें आसा उरल्या खंयच्या वडणी काजार जायना वडणी रजिस्टर मॅरेज जावया ही मोड्यांक व्हरून घालचें अशें म्हणचे खंत आसा थोड्यांक ही खंत सोडा मोगाच्या भावा भयणीनो सोडा कितें वास बश्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना फोटकिऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना कोणा तांतू भितर प्रवेशच आसचो ना खंय मेळटल्यात मागीर आमी खंय वेचे मागीर खंय आसा वाट मोगाच्या भावा भयणीनो जर हांगा आमी सुदरना जाल्यार मागीर वाट आसा गी आमकां वाट आसा गी मागीर वाट ना कित्याक वाट ना 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6:9-10 वास 1 कोरिंथियन कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 6:9-10 आयकुया आनी कोणाक ना पळया कित्याक आयका देवाचें उतर आयकून आमी सुदर जाय वास अन्याय करतले कोणी अन्याय आज अन्याय बरोवन गेला अन्याय एक अन्याय वयर अन्यायानूच ग्रेस्त जाता मनीस असल्यांक मागीर आसा गी मोगाच्या भावा भयणीनो अन्याय करतले कोणी देवाचे राज जोडूंक पावचे ना म्हण तुमी नेणान गी तुमी नेणान जाल्यार आज जाणा जाया आनी मुखार फटवून पडनाकात व्याभिचारी बंब्या पुसा करतले प्रद्वारी स्वलिंगकामी सोर अपस्वार्थी अमलखोर ह्या दिसांनी आमी पळोवन आसा मू हर एका शिकवणे म्हळ्यार हांगा सांगून आसात कसले न्यूज कसले कर्नाटकांत इतले सगळे आमच्या भारतांत इतले आनी कितले कसलें एक वायट आज आमच्या दोळ्या मुखार आसा पळया मोगाच्या भावा म्हणून आमी ल्हान भुरगे आसा आमकां कळीतच नासलें आतांच्या भुरग्यांक पळया कसलें वायट मुखार दवरलां पळया आनी मुखल्या भुरग्यांची गत कितें जातली मोगाच्या भावा भयणीनो जर देवाचें उतर तूं आयकोन तुजी फाटी येना जाल्यार आनी की त्याच रितीन आनी त्याच त्या गाज्यांत खेळोंक येतात मग तुमी आतां तुमकां सांगचें म्हणनी त्या गाज्यांत कितें सगळें जाता जाणान गी
आज जिणी खंय आसा मोगाच्या भावा भयणीनो, खंय आमकां वेळ उतरलो मोगाच्या, वेळ उतरल्या मागीर जाता गी? तुमीच सांगा. पेज शिजोवन मोठी जाल्यार मागीर तुवें परतून तें घट करूंक जाता गी? पूण पयल्यांत आसा जाल्यार 2 शिटी येवच्या एकच शिटी दवरल्या जाता न्ही गी? जाता की ना? आज हें उतरता सेन्स आमकां आज एक शिटी दिवन आसा. एक शिटी येताना बंद करा, फाटी येया, वसा नाका आनी मुखार. पुरो संवसाराचें जिवीत पुरो एक दीस रडतो वेळ पाद्र्याबान आमकां पयलें सांगलो, म्हाका उडास आयला म्हज्या जिणेंत रडुल्लो उडास आयला. एका आत्मीक सेवकान सांगलें उतर, आज हांगा तुमकां सांगता, हे दीस तुमी रडतलो तुमकांय उडास येतलो जर हें देवाचें उतर आयकून तुमी जिणी बदली ना जाल्यार. आमकां संवसाराचें सूख मेळटना जेन्ना पळय म्हाका हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार, आजकाल पळय हांव 25 वर्सां गल्पांत आसल्या वेळार 25 वर्सां काम केलां, म्हाका एक सुटी हांवें खाणूंक ना जाणान गी. आनी एक सुटी म्हाका ती ताणें म्हजी BP 170 जाल्ली म्हणून डॉक्टरान सुटी बरयल्ली, त्या दिसा म्हजेर काम करयलां. म्हाका सुटी ना, पूण खाली सुटी जाल्यार म्हाका एक दीस सुटी हांवें करूं ना. पूण मिसा वचून वेळ ना, आमकां कामूच काम. पूण मोगाच्या भावा भयणो, जेन्ना काम सोड हांगा आयलो, वेळ सोडला गी, हांवें सोडलो गी. खंयी मदें कांय चड भलायकी बरें नाता म्हणजे 1 हप्तो की 2 हप्ते हांव आसलो जावं पळय हॉस्पिटलांत. पूण उपरांत हांवें सोडलो की तो वेळ, म्हाका मेळचो वेळ सोडता गे हांव. कित्याक सोडिना म्हळ्यार आंतू आसा जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो. आमकां वेळ मेळटा जावं पळय थोड्यांक आतां गल्पांत येतात या आनी खंय कामाक येतात, गल्पांक हांगा आसल्यार कामांत आमकां वचूं जायना. पूण केदाळ तुका वेळ मेळटना वेळ मेळटना सुडसुडी जाया आनी वेळ सोम्याक दिया. सोम्याक दिवचो वेळ उणो करिनाकात. आनी कितें जाता? हे कोणी देवाचे राज सोडूंक शकचे ना. वळ्या शकचे ना. देखून आयकोंक मन आसा जाल्यार मात आयकोंक. देवाचें उतर कितें सांगता? आमी देवाचें उतर दिता नाय, देवाचें उतर सांगता उगडापण आवाज स्वर 2 वळी 11. आयकोंक मन आसा तो मात्र आयको. कोणायक हांगा जबरदस्ती ना, कोणायक फोर्स ना. पाद्र्याक केदाळ सांगता येता वयमू आयिल्ल्या हांगा 17 आसा वयमू. 17 तुका बऱ्याक गी वायटाक? जर म्हाका ही 17 हांगा दिल्ली हांवें स्विकार करिना जाल्यार म्हाका ती वायटाक जाती. पूण हांवें ती स्विकार केल्ल्यान म्हाका बऱ्याक पडली की ना? आज म्हाका भियोंक हांव भियेतां या म्हाका भिरांत आसा. कित्याक भिरांत कोणाची आसा? त्या सम्याची मात्र. आतां पळय भिरांत कशी, देवाचें उतर कशें तें आमकां वाऱ्यार आयिल्ल्यार येता पळय. आनी कितें वाचलें? पवित्रत्म पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक. मन आसा जाल्यार तुका दारवाट्यातल्या भितर एक भाग मेळटले. जर तूं हें उतर आयकताय, तुका मन आसा आयकोंक, तुका त्या दारवट्यांतल्यान भितरेचे भाग खंयचो दारवटो? वो मुकलो दारवटो न्ही, सर्गीचो दारवटो. उगडापण अवस्वर 22, 14 आनी 15. पळय ह्या दारवट्यान भितरेचे भाग तुका हांगा आयकल्यार मात्र नाल्यार ना, गांव भोवल्यांक ना, अवकाश ना. पळय कितले जण तरणाटे बायकार गी गाडयेर गी कितली एक्सिडंटां जावन मनीस मरण गेलो, तांकां अवकाश आसा गी मोगाच्या भावा भयणीनो. रेव्हेलेशन 22:14-15. आपले दगले 2 नितळ करतले बागी, कित्याक जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे आनी दारवट्यांतल्यान शहरान प्रवेश जावचे हक्क तांकां लाभतले. पळया मोगाच्या भावा, दारवट्यांतल्यान त्या शहराक, ते खंयचें शहर? पवित्र शहर तें, सर्वस्परा मुखार वचें तें शहर. जेजून सांगला न्ही, हांव येतलो आनी तुमकां म्हजे सवय पाठव. कित्याक एक जागो एक कूड तुमकां हांवें तयार करून दवरला. त्या जाग्याक त्या शहरान त्या घरा भितर रिगजे जाल्यार तुवें हांगा तयार जायचे की नाका. कशें? इजाया 1:16 आयकया. इजायाचो बूक अवस्वर 1:16. तुमकांच दुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. वळ्या खोटेपण हांगा आसा. हे खोटेपण, हे पितीसपण, माट मंत्र हे सगळें पयस करा. हे खंयचेंच तुका उपकारा पडना. खाली संवसारान मात्र तुमकां ह्या विशयान शिकोवन तुमकां ह्या वस्तिरेचेर तुमकां आयल्या 2 म्हयन्याच्या वस्त कळटलें कसलें माट पितीसपण मंत्र तें पुरो आसा. तुमकां तें धर्न तुमची हालतली मोगाच्या भावा भयणीनो. आमकां कळीत नातली सतां आमकां आयको मेळटली. देव अशें आमकां नवें करतलो. तातूंत 18 वेळ वास. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर. जर तुमी येवंकूच येना जाल्यार, उलोवंक पळोवंक तुमी येना जाल्यार कशें मेळटलें? देखून सर्वेस्पर देव म्हणटा येया उलोवन पळोवया. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमापरी धवी जातली. ती रक्तवर्णाची आसल्यारी ती कापसापरी धवी जातली. केदाळ आईल येवन सम्याचें उतर आयकल्ल्या वेळार ती रक्तवर्णाची पातकां धवी जातली वय मू. देखून जाली गे पळया थंयसर दावीद म्हणटा न्ही गी किर्तनांत अवस्वर 50 आनी 1:7 आयका.
कीर्तन 50 आणि 1:7 हिस्सोफान म्हाका नितळ कर हिस्सोपान म्हाका नितळ कर, कित्याक तो फातकान पडला, तो जाणा जाला हे फातकान घेवन हांवें त्या दारवट्यांतल्यान भितर सरूंक जायना, देखून म्हाका तो दारवटो जाय, हे मंदिरांत हांव रावतलों, देखून म्हाका हिस्सोपान नितळ कर, तुज्या उतरान म्हाका नितळ कर, आनी उपरांत हांव तुज्या मंदिरांत सदांकाळ रावतलों. वासे हिस्सोफान म्हाका नितळ कर हिस्सोपान मोजेर उदाक्षणाये सोमिया आनी हांव नितळ जातलो. अशें आनंद बाबा उदा पडटा, आनंद बाबा काडल्या जालें गी, नितळ जाल्या गी. आज हें तुमी धरनासात, देवाचें उतर तुमी धरनात. दाविदान हिस्सोप म्हळ्यार ताचें उतर ताणें धरलें. आज आमकां भाद्रबान आगम्यान घालतना कसोले आनंद बापा मागीर खंय नात, त्या वेळा आपली पळय हायटी आनंद बापा खंय ना येतालो पळय, कितले आनंद बाबा जाय तांकां तेंत सत मगाच्या भावा बिणो. पूण तें कितें गुर्त करो, गुर्त कसोलो तो. आतां आगम्यांत उदक शेणेता म्हळ्यार गुर्त नितळ जावन सो गुर्त तो देवाच्या उतरांत. आतां ते हिस्सोपान म्हजें खंतार म्हळ्यार तें उतर कोणाचें, देवाचें वैगिनी. त्या उतरांत तूं नितळ जातलो. उतरांत तुज्या म्हाका विदिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र. पळय उतरान जिवीत दिलाय, हांव नितळ जाला, देखून परत सगळी ओळ वाचती. हिस्सोफान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. हांव शुद्ध जातलो. दूत म्हाका तूं म्हाका आनी हिमाप्रास चड दवो जातलो. चड हांव दवो जातलो. हांव दवो जाला म्हाका च्या बाबा. त्या सोम्याच्या उतरा वरवीं म्हाका ताणें दवो केला. मेळ्ळो आसुल्लो, खोटो आसुल्लो, वायटान पडुल्लो, आज म्हज्या सोम्याच्या उतरा मुखांत कल्तीमन घाल्ल्या वरवीं, त्या पथकाक पाठ केल्ल्या वरवीं, संवसाराची आशा सांडल्या वरवीं बेश्टें न्ही, बेश्टें जायना म्हाकाच्या भावा बिणो. पूण तयार आसा जे आमी हरी एका वेळा, हरी एका घडये. तोरा कोणा सागिना? कोण तो? जेजू आसा आनी एकलो आसा न्ही तुका फातका घालूंक, नितळ जाल्ल्यांक परतून मेळ्ळें करूंक दुकरा बरें. तो तयार आसा. पूण देवाचें उतर तुका कितें करता? धैर्य दिता, धैर्य दिता, बोल दिता, सदांच बळटा जिवीत मोचें. कित्याक म्हळ्यार ती पदवी कोणाक आसा? जेजूक आसा. वय मू व्हड पदवी हातीक घेवन तो राजवट चलोवंक लागला. त्या राजवटकेक तुवें भितर वचूंक जाय. त्या राजवटकेन तूं आसतना तुवें मागीर भिवची गरज ना. एफेसियन चॅप्टर 5:5 ऐका. एफेसकारांक बरयलें पत्र अबोसोर 5:5 खोटी आतुरायक लब्धल्यांक कितें जिवीत ना म्हणटा देवाचें उतर. पळय व्याभिचार आनी पोस्टेपण आदरतल्यांक, तशेंच खोट्या आतुरायांक लाभधल्ल्यांक. खोटी आतुराय एक तराची बोंब्यापूस. आयकलें गी, खोटी आतुरायस जावन आसा एक तराचे बोंब्यापूस. माट मंत्रां म्हणयत, पितीसपण म्हणयत. एक खोटी आतुराय, खोटी आशा तुज्या मतींत आसा जाल्यार, तुज्या दोळ्यां पडटा खोटी आशा आयली जाल्यार तुवें बोंब्या पुजा कर जाली. बोंब्या हाडिचे म्हणना, भितरच वाडले बोंब्या हाडी जाले. देखून हांगा तावन आमी पाटये जाय. कित्याक आयका, गलेशियन चॅप्टर 5:19 to 21 कसली आशा पळय तो हाडची कोणें, हें सगळें करचें कोणें? यास्त सैतानान मगाच्या भावा बिण्णो तुका कळीतच जायना. देखून म्हणचे कितलो वेळ जाता तितलो वेळ सोम्याच्या त्या मागण्यांत, जेजूच्या एकवटांत रावा, त्या बापाच्या पुताच्या पवित्रतेच्या एकवटांत रावा, मागण्यांत रावा. चड वेळ मागण्यांत करसिया. आनी मागण्यांत आसतना असली वायट चिंतना वडण्यो तुका येवच्यो नात, पयस वयतल्यो. देखून जायतो वेळ म्हज्या दिसाचो हांव हांगा मागण्यांत कित्याक करशिता, घराय कित्याक मागण्या करशिता, ह्यो थाळ्यो तुका येनातल्या बरी. मागणे वास वास रक्तमांसांतल्यान उपजतात ती कृत्यां स्पश्ट वळखूं येतात. व्याभिचार, अनिस्कळपण, पोस्टेपण, बोंब्यापुसा, माट, दुस्मनकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानभेद, थंड, पेल्या सोपोटचल, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असलें सक्कड. असलें सक्कड आनी कितें हांचे विशयान हांवें तुमकां 17 सांगल्या. 17 सांगल्या आनी परत्यांनी हांव सांगता, परत्यांनी हांव सांगता, असलें करतात ती असलें करतात ती देवाचे राज जोडिशी ना. देवाच्या राजान ना. त्या दारवट्या भितर वचोंक जायना. पूण हें खंय आसा? भायर तावन न्हय, भितरच आसा. जेन्ना उंड्याचो उडको जुवांव हाका जुदासा दिल्लो न्ही गी, तर कितें गेलो ताच्या भितर?
सैतान रिगलो उपरांत सैतान भितर वचून पुरा कामां करतालो की ना देखून पळया मार्काच्या शुभवार्तान कितें म्हणटा पळया कितें आमकां मेळयता पळया मार्क 7:21-22 ऐका मार्काच्या शुभवर्तमानांत आवसवर 7:20-1:20-2 कितें आमकां मेळयता भायर तावन येवचें तुका मेळना पूण भितर आसलें भायर येताना मेळटा म्हणटा ऐका भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांतल्यान भायर सरता ते हे हें खोट्यो आलोचन्यो प्रद्वार अनैतिक संबंध चोरी खून व्याभिचार दुडवास खोटेपण कपटीपण बासकळपण मोसोर निंदा गर्व आणि पिशेपण ही सर्व हे सर्व वाईट मनशाचे भितर तावन भायर सरता मनशाच्या भितर तावन भायर सरता भायर सरता आणि ती मनशाक आनी मेळयतात ती मनशाक मेळयता तर हे भितर तावन भायर येवचे मनशाक तुकाय मेळयता हेरांकय मेळयता तर असले मेळ्ळे पण आसा जाल्यार त्या शहराक वचूंक जायत की संवसारांत शहराक वशेत मेळ्या काण तो वशेत कोणी तुका आडयनात व्हडल्या व्हडल्या पळय खंयच्याय जाग्यार वसा मेळ्याक आनी तुमकां भितर नितळ जाल्ल्या भितर तें जायच अवकाश दिनात पूण सर्गींच्या राजांत त्या पवित्र जेरुजलेम त्या पवित्र शहरांत वचचें जाल्यार कित्याक तुजी नांव त्या जिवंताच्या पुस्तकांत आसा जाल्यार मात्र तुका तें वचूं जाता ते जिवंताच्या पुस्तकांत नांव केदाळ बरोवन जाता पळय म्हाका सांगा पळया त्या जिवंताच्या आमी वाचता बौत पुस्तकांत बरयलां वाचता पूण त्या जिवंताच्या पुस्तकांत म्हजें आनी तुजें नांव केदाळ बरय जाय हांगा ही जिणी बदलता आमचें नांव थंय बरोवन जालें ती जिणी खोटी जिणी देवा मानवणान ती जिणी ह्या संवसाराक कितें संबंद जाला तें सांगतना तें नांव तुजें थंयसर बरयलें ओ म्हजो मोगाचो पूत म्हणटलो जेजू त्या दाळा मात्र मोगाच्या भावा भयणो उगडापण 20:15 रेव्हेलेशन 20:15 ऐका जांची नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत नात तांकां खाण ह्या उज्याच्या सरोवरांत उडयली ऐकलें गी खंय उडयली कोणाची नांवां थंयसर नात हांगास ही जिणी कोटी जिणी जियोन हांगास मनशांक मानवांचें जियोन आमी जियेल्यार थंयसर ना मागीर आमकां तो सरोवरच गंधकाचो सरोवर देखून तो गंधकाचो सरोवर आमकां मेळना जावच्याक देवाचें उतर आमकां वाट दाखयता जिणी बदला वाट दाखयता हिब्रू अवस्व 13:4 पळय थंयसर कितें म्हणटा पळया प्रद्वार करतल्यांक जडती जाची चड जडती आसा म्हणटा तसल्यांक इथं अवकाश ना म्हणटा आज सैतानान व्हडल्या हातेर ताचें जावन आसा हें जावन आसा ऐका तुमचे मध्ये हिब्रू 13:4 तुमचे मध्ये लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थानमान मेळो आणि पती पत्नी मधलो विश्वास निष्कपटी जावन असो कित्याक पजटेपण आणि प्रद्वार आदारतल्यांची देव जडती करतलो आज सोबाय न्ही पळ्या सोबाय जावन कितें सगळें जावन जाता मोगाच्या भावा भयणो तुमच्याच दोळ्या मुखार आसा कोणें सांगची गरज आसा की आज खाजर जाल्लो घोव गांवांत आसा जाल्यार बायल परगांवांत या बायल गांवांत आसा जाल्यार घोव परगांवांत कितें सगळें जावन आसा तुमच्या दोळ्या मुखार आसा सांगची गरज ना सगळां कळीत आसा पूण हांतान भायर येयचें जाल्यार देवाचें उतर तुवें बसोवन आयकल्यार मात्र ना तर ह्या फुडें मुकली पिळगी कितें जातली आतांची पिळगी जाली म्हणया आनी मुखार आमकां हें पळय आयकतना कितें की थोड्यांक लज बिस्त जावंक पुरो आमकां लज बगाच्या मोगाच्या भावा भयणीनो ना तर आमचे दोळे उक्ते जायनात काल आमकां आत्मीक दिश्ट उक्त्या विशयान आमकां आयको मेळना ना तर आमचे दोळे उक्ते जायनात आमचे दोळे दांपून आसतले आनी एक दीस दांपून थंय मागीर बंदूत मागीर आमी आयकल्या गिरांक ती 5 बूद आशिल्ल्यांच्यो 5 देडयो बूद नातल्यो 5 वैमू निमाण्या कोणाक अवकाश मेळ्ळो बूद आशिल्ल्यान दिवे सांगता तेल घेतलें वैमू तांकां अवकाश पूण हांगा काल आयकोवचें मात्र न्ही आमी जिणी पाळी जिणी पाळटना तें तेल आमचें सवय आसता त्या दिवो पालू जाल्यार परतून पेटोवन जाता की ना मोला काडून गेल्यार धनी येतलो दार बंद करतलो मागीर वेळ ना मागीर सासला सविशो मात हांगा मात म्हणचे तुमी बसून रडोवन तो आसोन वचून गेलो मागीर ताका खंत आसाय मागीर ताका खंत ना खंत आशिल्ल्यांक न्ही आतां खंय व्हरचें म्हणून ती ताका खंत आसाय तो ताचो जागो खण गेलो जर हांगा तेणें जिणी बदलली जाल्यार देवाचें उतर आयकून बदललें जाल्यार तो संतोशान वेतलो देखून बेश्टेनी एक भुरगें जल्मतना भुरगें रडता खंय पळयलें हांसता वेगी सत्य वेमू कुठलो संतोश नेंगी भुरग्याक जावं बरो कितली दूख तें रडोन रडता मागीर वयमू पूण तेंचें भुरगें संवसार सोडतना
हांसोन येता काही पळयले रडतात की ना हे सहज वय मू पण निजाय की हें सत मोगाच्या भावाभयणी जर तूं जिणी बदलताय जाल्यार देवाचें उतर आयकून तुजी जिणी परिवर्तन जाता जाल्यार तुका मरणाची भिरांत ना मोगाच्या भावा भयणीनो देखून जेजू जुदेवांक बेश्टें म्हणना देवसाराची पिळगी तुमी म्हणटा कोणाक म्हणटा जुदेवांक आतां जर हांगा आमी देवाचें उतर आयकना जाल्यार जिणी बदलून जाल्यार आमकां आनी जुदेवांक कांय फरक ना आमकां जर सोमी अंत म्हणटलो कोण आयकना पडटा तांकां जॉन 4:44 जॉन 8:44 वास जो शुभ वर्तमान आवाज 8:4:30 वास देवसराची पिळगी तुम्ही हां. तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे चलोंक तुमकां कशी सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार खुनीगार तो केदींच स्वताच्या पक्षेक ना हां. ताच्याकडे सत म्हणलेंच ना हां. तो फोट उलयतना आपल्या सैंबा प्रकारच उलयता हां. कित्याक तो फोटकिरो हां. फोटीसो बापय वाड्या तो फोटीस बाबा कितें करता फोटीस मारता वय मू पळय एखांतारी आसा न्ही नाडता सैतान नाडता ताळणेंत तो का संपडयता मोतींत चिंतना उपजयता फोटी मारूं कात्रेंत शिरकयता सैतान नाडता ताळणेंत तो का संपडयता मोतींत चिंतना उपजयता फोटी मारूं कात्रेंत शिरकयता कुडीच्यो गरजो हाडयता कुशलकाय बोग म्हणून बोलयता मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विश्वांक तो पुलयता हेंच करचें ताणें इतलेंच करचें ताचें काम कुडीच्या सोबायांत बोलोवचें हेरांक संवसाराच्यो गरजो सगळ्याचा भितर मुखार आसा वय मू संवसाराच्यो गरजो मुखार हाडच्यो संवसाराची सोबाय हाडची संवसाराचें दाखोवचें हें ताचें काम जावन आसा देवसाराचें सैतानाचें देखून मोगाच्या भावा म्हणून पळया आनी उगडापण आवाजवर 9:20 आनी 20:1 आमी आयकल्यार साबार आनी मोगाच्या भावा म्हणून जिणी बदलो इन्कार केले म्हणटा देवाचें उतर जर तूं ती जिणी बदलिताय तर तुका कितलें बाचावी आसा रेव्हेलेशन चॅप्टर 9:20-21 त्या खरगा वरवीं नास जायनासतना उरलेल्या मनशाकुळान आपणे केल्ल्या बोंब्या विशान पश्चाताप पावोवन जिणी बदलूंक ना ताचे बदला देवसराक आनी भांगारान रुपयान पितुळेन फातरान आनी रुखान केल्ल्या कुरड्या केप्प्या आनी थोंट्या देवांक ते आराधन करीत गेले केप्प्यांक थोंट्या म्हळ्यार कितें कितें काय भांगारान रुपयान पितुळेन फातरान आनी रुखान केल्ल्या कुरड्या केप्प्या आनी थोंट्या देवांक ते आराधन करीत गेले आज संवसारान कितें जावन आसा यंसनिंगी खंय सरी आसा यंसनिंगी पळया 20 वर्सां 85 वर्सांची इमाज म्हूण दाखयतात कसले रुपणी कसली एक कसली रुपणी इगर्जीन पळया तुमी रुपणी दवरल्या पळया तो सैतानगी म्हाका बुताचो कॉला केल्लो पळयले आमी येता ल्हान आसा येताल्या तो तुड आसा थोड्या इगर्जीन म्हाका पळयतना तशेंच दिसता ती रुपणी आतां मार्ग देखीन प्रासाद न्ही ह्या दिसान चड सुरू जाला न्ही हरया कडेन पळया त्या काण त्या दवरल्या कांय फरक ना आज मनीस इतलो फोटो म्हटल्यार रास लोक थंय वचून थंय नमस्कार करता थंय पुजा करता जिवीत आसा गे मोगाच्या भावा भयणीनो ते एवढं म्हणलें न्ही खंतार सत्य मार्ग ಎಲ್ಲಿದೆ ಎಂದು ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಎಲ್ಲಿ ನನಗೆ ದೊರೆಯುವುದೆಂದು ಸತ್ಯ ಮಾರ್ಗ ಎಲ್ಲಿದೆ ಎಂದು ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಎಲ್ಲಿ ನನಗೆ ದೊರೆಯುವುದೆಂದು ಗ್ರಂಥಗಳ ಧ್ಯಾನಿಸಿದೆ ಮಾಟ ಮಂತ್ರ ಮಾಡಿಸಿದೆ ಗ್ರಂಥಗಳ ಧ್ಯಾನಿಸಿದೆ ಮಾಟ ಮಂತ್ರ ಮಾಡಿಸಿದೆ ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಕಂಡುಕೊಂಡೆನಾ ಎಂಥ ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ನೀ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ದೂರವಾಯಿತಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಸೆರಲು ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಕಣ ಕಣದಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಉಸಿರುಸಿರಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಕಣ ಕಣದಲ್ಲೋ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ पळय मोगाच्या भावा भयणो असले जिणी एका काळार आमी जियेल्ल्या वयमू कोणा खंय गेल्ल्या गाडी नमस्कार कर तुमकां कळीत आसा पूण आज हाचेतान आमी भायर येजे म्हणटा आनी पळय आनी कितें आयका द्वितीनियम आवाजवर 18 ओळ 10-12 आयका आमकां तुमकां सांगतना बेजार जाता मोगाच्या भावा भयणो हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका द्वितीनियम 18 ओळ 10-12 तुझ्या लोकांमध्ये आपल्या पुताक वा दुवेक उच्चांत लासून बली भेटयतलो
वा ज्योतिषी शकुनी मंत्रवादी जादूगार घाडी भूताप्रेताकडे संपर्क दवरपी वा मेल्ल्याकडची सल्ला घेवची कोणूच आसचो न्हय. कोणी आसचो न्हय म्हणटा मेल्ल्याची सल्ला घेतात की ना. वर्सा सिमित्र वचून सिमित्रीचे फोंड नितळ कर थंय वचून मागता जाल्यार तुमी कोणा कडेन मागून आसात, कोणाक मेळोंक आसात? मेल्ल्या मेळोंक गेल्यार वयमू. आज आमी परतून आमी करता जाल्यार आमी क्रिस्ताची गी आमी क्रिस्ताची गी मोगाच्या भावा भयणीनो. जावं पुरो तुका अशें सांगता तुका कोणी तुजो विरोध करूं पुरो हे सत न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो. मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरी नाकात, मेल्ल्या मिसान दिनाकात. कितलीं वर्सां जालीं मेल्ल्या मिसान दिवची सोड हांवें हें सत कळ्ळी जाल्या उपरांत. कोणें सांगलें म्हणून देवाचें उतर सांगलें आयकून स्विकार कर, म्हजी जिणी हांवें बदलिल्या मोगाच्या भावा भयणीनो. बेश्टें न्हय. आनी कितें वास असली कामां करतल्या हर एकल्याक सर्वेस्पर तुजो देव कांटाळटा. पळया कांटाळटा सर्वेस्पर देव. मेल्लो जालो ताची खूड मातये वयमू. मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो. हय कालीच आनी आयलोलो तूं कालीस. तूं कालीस आयलोय खालीच फाटी गेलोय. मातयेंत आयिल्ली खूड मातयेक गेली जालें मुग्धलें घाली धांपलें धांपण जालें. मागीर ताच्या नांवान परतून ताका उठोवचें खंय. आमच्या क्रिस्तांवांत कितल्या कडेन आसा भितर आपोवचें खंय. पासकामेस न्ही सॉरी ते मेल्ल्यांचें बेस्त आसा न्ही त्या दीस कांय चार फळे करून दवर न्ही गी. या सोरो काडटा इल्लो सोरो घालून दवर न्ही गी. या सूर इल्ली सूर दवर न्ही गी. जाल्यार गी आनी खंय दवर न्हू. हांव सोरो काडटाना आतां तुमकां सोरो काडचें म्हूण सांगचें ना. हांवें काल याच्या भितर तुमकां वस्तिरे तुमकां समा कळटलें तुमकां कांय बाकी दवर नासतना. सोरो काडटाना थंय इल्लोसो मदर म्हणचें तो आसो दी. पयल्या काळ हांव पियेतालो पयलें काडटा पियेतालो उनुन. हे दिसते पडलें तें कोणा ताका कोण ताका देव सराक. मागीर तें मारून शकलो आसतलो तो लास्ट पुरो सोरो काडून पुरा मोडकी पुरो धुल्या. मागीर ताणें तो पिवून सो निक्क जाला पळय माऱ्या हे आणे बुता गे म्हणचें जालें म्हाका. असलें पितीसपण मोगाच्या भावा भयणीनो. लेवीशास्त्र 19:20-8 आमी खांतयता न्ही हातार आंगार थेटू घालता न्ही कितें सरस्वे उतार कितें सांगता पळया. एक पटी घाला मागीर काडू जाता. मागीर ती खातत काण खाडी जम. हां वास लेविटिकस चॅप्टर 19:28. एका व्यक्तीच्या मरणाक लागून तुमच्या कुडीचेर गाय करचे न्हय वा तांची रुपणी कांतोवची न्हय. कसली रुपणी न्ही आज भिरांत दिसता. सेरीक पळोवंक येताना सेरीक जायना काय कशी जावची. हांगा एक भोंवन घेता हांगा एक सोरोप हांगा बिच्चू आल्या सेरीक मेळत गी. पवन घेता सांगलें न्ही गी नांव बरयलें एक जालें दुसऱ्यांत कत्रीन आशिल्लें खुत्रीन जावन गेलें. स्पेलिंग मिस्टेक जिणी बोर मागीर रड. आमकां कळी जायना म्हाका हें सगळें आमकां नाका. लेवीशास्त्र 19:30-1 मेल्ल्या कडेन संपर्कच करिनाकात. ह्या फुडें तरी तुमी आमी क्रिस्ताची म्हणल्या न्ही मेल्ल्या कडेन संपर्क कसो नाका. जीव आसले म्हजे तसले जीव आसले आमी आसले आमचो संपर्क दवरा. आजकाल मनीस आमचो संपर्क सोडला मेल्ल्यांचो मात संपर्क. कुडींत मेल्लोसो न्ही आत्म्यान मेल्ल्यांचो संपर्क दवरनासात. आमकां पळयता तांकां भें दिसता की काले आमी कांय तुमकां कांय वाग न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाचें उतर तशें आमकां कित्याक म्हळ्यार तें 2 दार म्हणजे तशें तालोर वयमू नाल्यार खातरता गी बेंडता गी मालीश केल्यार जाता. देखून टायगर बॉम्ब घाल्यार मात न्ही उलपता. विक्स जाल्यार इल्लेशें उलपाचें वयमू. टायगर बॉम्ब घाल्यार बरें उलपा जागी ना एक दीस सुमार जाता. आतां वास मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरतल्यांची वा ज्योतिशाची सल्ला घेनाकात कित्याक ते तुमकां बस्ट करतले. हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. पळया न्ही गी सल्ला म्हळ्यार मेल्ल्या कडेन जावं दी हें टॅटू घालचें जावं दी हे खुरीस घालूं जालें. आमकां पयलें म्हणटाले म्हाका एक पटी अशें सांगलें तूं क्रिस्तांव समोर खळटा न्ही नाल्यार कशें खळचें. म्हाका तें खळचेंच नाका म्हळें हांव क्रिस्तांव समोर कोणाक खळचेंच नाका म्हूण म्हाका आपोवन व्हर गेल्ले कुरीस घालया म्हूण. हांवें सोडूं ना वचोंकूच ना. मागीर कुरीस कुडीर खंयचेंच घाली नाकात. तुका कुरीस बचाव करताय. आमी पयलें मेल्लें येता म्हणून घराच्या बागलार कुरीस बांदचो आनी कुरीस हाडून पाजरा बागा आपूण बेंजा करचो आसलो. मागीर कुर्सा फाटल्यान तें मेल्लें दिसतालें. कुर्सा फाटल्यान मेल्लें दिसून रूख हालोवन आंबे पुरो सकयल सुलाब्यार आमकां आंबे मेळटले. हें सत. मागीर खोंत गणगण वाळोवचें खोंत खंय खोंत आलता खोंत आला ना. मागीर खोंत थंयच रूख आहले आंबे पडल्यार मागीर गेले वाऱ्यार. आमकां खळीच जायना मोगाच्या भावा भयणो. किवणें कितें सांगलें म्हूण कसलें पितीसपण कसलें सगळें आमी करनासलें.
आज देवाचें उतरान आमकां कशें नितळ केलें पळय वय की न्ही. आज देवाचें उतर आमकां कितलें नितळ करता, भिरांतल्यान तुमकां भायर हाडटा. ना तर पळय हांव कितें तुमकां सांगता म्हळ्यार थोडे फावटी कितें जाता म्हळ्यार हें सत. जेन्ना फादर जेरीन हांगा आमकां सांगलें, आतां हे फावटी असो ह्यो डेलिव्हरन्साच्यो शिकवणी आसात सैताना विशयांत, त्या काळार म्हाका सांगलें पळय, त्या दिसता म्हजी फाट त्या सैतानान धरली सोडूंकूच ना. हें सत म्हाका पळोवन पयलें म्हाका ती गुंडे दोळ्या मुखार दिसता जाल्यार म्हाका दिसना त्या गुंड्या गेलेले थंय घरा कडेन. थंयच्यान हांगा सुकरा आयलो, हांगा मुखार पडलो, कांय जावना. उपरांत पांयाची दूख, घरा गेल्यार दूखच ना. काल येदो मोठो पांय सुकला, घरा वचून सकाळ दूख ना कांय ना समा आसा. पळया जॉबाच्या जिणेंत जाल्ले वैमू, पूण तुका एक वाट सांगा, अशें जाताना तूं गुंशी जाल्यार गेलोय, पूण तुजो भावार्थ जर आसा जाल्यार ताका मागीर अवकाश आसा. आमी हांगा पडटा अशें जाल्यार सांग कित्याक काका पिडा, कित्याक काका दूख, थोडे म्हणून मुडो तूं देवाचें तपास करता न्ही, तुका कित्याक पांय दूख आसो दी काय आसो दी म्हाका बरो वचना, हांगा म्हाका बरो वचना. आसाय भिरांत आसाय. कोण भियेता देखून भिवकोरी हांगा देवाचें राज ना म्हणटा. तूं भियेलाय जाल्यार तुका ना, तुका तो बेश्टायता. ह्या सैतानाचें हांव पळय म्हज्या बाबान जायतें सांगलां म्हाका अवकाश, हे पटी वस्ती म्हाका अवकाश सांगू, म्हाका असली शिकवण मेळूना. कश्यो त्यो शिकवण हांव जाय की त्यो शिकवण्यो पळया कशें म्हणून बसलो जाल्यार म्हाका बायबल उक्तें करूंकच जावना 4-5 दीस. ही सत गजाल. 3-4 राती न्हीद ना म्हाका मोगाच्या भावा भयणो, 3-4 राती न्हीद येवंकूच जायना. जायतो तेमतांनी पुरा उपची पुरा अशें गेल्ली परतून आयली उबोन उंची सपनान. आतां परतान कांय ना, ताका कळ्ळी जालें आनी हाका जायना बागो म्हणून. जबा कितें गो तसो जीव काडूं जालोय असो भावार्थ तुजो आसाच. आनी ह्या मुखांतर पळया तुमची जिणी कशी बदलतली. बेश्टेनी ह्यो काणयो न्ही, हें जिवीत ह्या जाग्यार अशें परजळटलें मोगाच्या भावा भयणो. ताची सकत त्या सैतानाची सकत अशी धांवतेली, तो खंय भायर ना आमच्या भितर आसा मोगाच्या भावा भयणो, कळीतच ना आमकां, कळीतच ना. वस्तेरे ते तुमकां जीव दाखले दितलो हांगा घडयली तुमची धर्न हलतेली. धर्न हालोवच्या खातीर म्हाका उबो केला परत धर्न हालो जाय. त्या सैतानाची कामां हांगासर नास जाय. भायर तान तुका कोणी काय उडो सांगता, भायर तान तुका मेळना, तुज्या भितर आसलें मेळयता, तुका मात कळीतच जायना. एक फावटी बसलो, आतां म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा. तुमी जेजू वळखता जाल्यार क्रिस्ताक तुमी जेजू करता, तुमी क्रिस्तांव म्हणलें नांव काडटाना तो तुमच्या हातान पळटलो. आनी आमी क्रिस्ताचें म्हणटाना तो तुज्या लागीं रावंक सोदना. मागीर क्रिस्तांव म्हणटाना तुज्या सांगाताच बसतलो. अवडो कितें म्हळ्यार हांवें, क्रिस्तांव म्हणटाना तुमच्या सांगात क्रिस्तांवांक तो बोवार लागगी. क्रिस्तांवांक कितेंय सांगल्यार ताका पॉलिश करून जाता, पूण क्रिस्ताचें म्हणटाना सांग पावलो कितें सांगलें, तो कोण म्हण हांव कळयता, पूण तुमी कोण म्हणून म्हाका कळीतच ना म्हणटा. भावार्थ पळयता. लेवीशास्त्रा वचून 20 वर्सां आयका. पितीसपणाच्या वाटांनी चलतल्या विरोध हांव रावतलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. लेविटिकस चॅप्टर 26. जो कोण मेल्ल्या कडेन संपर्क दवरतल्या सरशी वा जादूगारा सरशी वचून तांच्या पितीसपणाच्या वाटांनी चलता ताचे विरोध हांव रावतलो आनी ताका लोकां मदलो काडून भायर घालतलो. देखून ह्या फुडा ते पितीसपण आसा पळय, माट मंत्रां ती गुंड्यान शिकून तुमकां आसा. आतां वयल्यान मात येयली, पूण ह्या पितीसपणां कितें आसा पळय हें सगळें सांडा. शिकोण सांबाळा. कितें सांबाळा? शिकोण सांबाळा. इजाया 8:1-20 ऐका. 22 नुसार एक. इजाया चॅप्टर 8:19-22. भुता प्रेता लागीं घुसपुसतल्या आनी गुणगुणतल्या गाडी लागीं वचा आनी तांचे कडची सल्हा घेया अशें लोक तुमकां सांगितले. अशें लोक तुमकां सांगूंक पुरो. ಎಂತ सांगता की ना लोक, थंय या हांगा या, तें बांदा, नाडो बांदा, ताचो बिटो आनी कोलो बिटो खावंक दितात, पिवंक दितात. पळय आतां खाळे नाडे आमच्याच कुटुंबांत आसा. थोडी हांवें विचारलें कित्याक गो तो खाळो नाडो, एक नाडो आसुल्लो न्ही, पांय वळटात म्हणून वयगी. म्हाका रेशांत ताजे आनी एक दुसरोच नाडो येयला. आतां कितें जालें, आतां भेगाड वळटा. तर तूं कितले नाडे बांदताय आनी बांदून तूं वचूं. मनीस इतलो मूर्ख मोगाच्या बाबा भयणो. आनी कितें वाच. अशें लोक तुमकां सांगतीत जाल्यार तुमी जाप दिया. लोकांन आपल्या देवा कडची सल्हा घेवंक जाय न्हय. जिवंत आसलेल्या पासत
मेल्ल्या लागी कित्याक विचारूंक जाय? कित्याक विचारूंक जाय पळय, जिवंत असल्या लागी मेल्ल्या लागी कित्याक विचारूंक जाय? शिकोण आणि दाखलो सांबाळा. शिकोण आणि दाखलो सांबाळा. तांचे विरोध लोक खरेंच उलयतलो. पळया, शिकोण दिताना दाखलो दिताना खरेंच लोक तांचे वयर उलयतलो. पण तसे उलयतल्यांक फांते आसचे ना. पळय आयकलें गी, तशें उलयतल्यांक फांतें म्हळ्यार कितें ना? उजवाड फांतें म्हळ्यार सकाळी उजवाड आसना. हां, आसचें ना. कस्तोन आणि बुकेवन तो देशांत भोंवतलो. हां. आपणाक भूक लागतना तो आपल्या रायाचेर आणि आपल्या देवाचेर शिराप घालतलो. तो वयर दिश्ट लायतलो हां. आणि उपरांत सगळा पळयतलो. सगळे कडेन आकांत, खाळोक आणि बिरांत अशें उपजोवची. करतल्यांक आखांत, खाळोक, बियार आनी कितें लज यांच. मागीर कांयच ना. सुरवात बरें बरें, मागीर मागीर लास्टाक आसलें गेलें, घरी विकून गेलें, बदी गेलें, भुरगीं गेलीं, बाय गेलीं, सगळें कुटुंब आसा आमच्या घराडे. नांच गेलां यात्त पयतीसपणा वरवीं सगळें गेलां. जाल्यार तांकां कांय ना. लास्टाक पुरो नासोन गेलें. जायतीं कुटुंबां आसात. देखून ते सगळें आयकूंक मेळटा. वरती गेया सगळें मेळटा. कसो तो तुमकां पळया माट मंत्रांत पितीसपणां घालून कशें तुमकां नाश करता. एक गोडगोडो म्हणून सोडिना ती मनशां. गोडगोडो भांगाराचो तो एक हांडो पडला म्हणटात. ताच्या फाटल्यान कोणाक आपूण हाड मंत्रावतीक आपूण हाड कितें बरें भोंगोस्थळ कोणाक असो जीव काडून पळयतात. म्हाकाय बसयल्लें अष्टमंगळांत, तें तुमकां परवां सांगता कशें बसयल्लें म्हणून. हे तुमचो सांगूं ना न्ही, हे पटी सांगता, उक्त्यान सांगता, बिरान नासतना अष्टमंगळांत म्हाका बसयल्लें जीव काडूंक. हां, हे घडीत न्ही, जायते घडीत आसा. जिवे जिवे देख दुसऱ्यांचे न्ही, म्हजेच. ह्या जाल्यार पितीसपणांतल्यान आज म्हज्या जेजून म्हाका भायर काडला. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज ही साक्ष दिवंक धैर्य घे बिरांत. आज ही साक्ष कित्याक तुमी तसल्यात आसो नजो. आसा जाल्यार भायर येवंक वाट आसा. जेजू मात्र आसा जाल्यार भायर या. कसलें जिवीत तें वर्णूंक असाध्य जाल्लें जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक गलेशियन चॅप्टर 4:8-10 ऐका. गलेशियन चॅप्टर 4:8-10. एका काळार आमी आसल्या वय, पूण आज देवाचें उतर आयकून शिकोण आयकून आमी सांबाळी जग नाका ती शिकोण. आवाज एक काळार तुम्ही देवाक वळखनासता आणि जाय की देव नाही असलेल्यांची सेवा करतल्यात. वय की खंडीत हें. एका काळार आमी आसलो, तुमी आसल्यात. तुमी आतां ना म्हळ्यार तुमी आसल्या म्हाका थोड्यांक कळीत आसा. थोडे आमी पुरा सांगला न्ही की. आतां भावा विक्रामान तितल्यांक कांय करूं ना, पूण आमी सांगला की ना. सांगला जायते सांगला आसले, पूण जायते सांगूं की ना. ते सांगनातले उरले आं पळय. परवां वस्त्री तर आमकां अवकाश आसा. आनी वास पूण आतां तुम्ही देवाक वळखूंक पावल्यात. आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात. वा समाज सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखला. देवच तुमकां वळखला. कशें तर तुम्ही परत्यान त्या असक्त आणि बिकारड्या मूळ तत्वांक फाटीं परतोन कशें आनी फाटीं वयचीं त्या मूळ बिकारड्यांक मूळ तत्वांक तांची साकरी करूंक आशेतात. दिसांचो आनी म्हयन्यांचो, काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुम्ही चलयतात. तुमचे खातीर हांवें काडलेली वावंट कांय व्यर्थ जाता काय म्हण म्हाका भेन दिसता. पळय ताका भेन दिसता काय व्यर्थ जाय. देखून मोगाच्या भावा भयणो, खंयचोच आचार आमास पुनो खंयच्या दी फेस्त परबो खंयच्या हें खंयच्याच सम्याक नाका, देवाक नाका, हें आराधना नाका. कित्याक सतान आनी आत्म्यान आमी आराधना करचें जाय. देखून ह्या फुडां आमी त्या सोम्याक वळखा, जेजूचें उतर ऐका, शिकोण ऐका, धाकले सांबाळा आनी तुमी जिवी जोडटा. हें सुभाग सरस्पर देव तुमकां फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.